गोवा अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेन वन टाइम सेटलमेंट येवजण दिवची म्हण दक्षिण गोंयचे ट्रकवाले मागतात. मायनिंग बंद पडिल्ल्यान ट्रकवाल्यांक रीण फारीक करप शक्य ना अशें ट्रकवाल्यांचें म्हणणें. ट्रकवाले शुक्रारा बँकेच्या मॅनेजराक मेळ्ळे, पूण रिझर्व्ह बँकेन मान्यताय दिल्या बगर OTS येवजण चालीक लावंक शकना अशें बँकेचें म्हणणें. आमचे जे ट्रक मायनिंगाचेर डिपेंडंट आशिल्ले त्या लोकांनी लोन घेतिल्ले. गोवा अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँक हाचे लोन घेतिल्ले ते सगळे मायनिंग डिपेंडंट आशिल्ले. ते सगळे आमकां काल येवन अप्रोच जाल्ले. आमी म्हणपा लागले ट्रक आमचो सगळे बँकी एग्री जाल्यात वन टायम सेटलमेंटाक. गव्हर्मेंटाची स्कीम आयल्या तेतून भितर वन टायम सेटलमेंटाक एग्री जाल्यात आनी एकूच बँक एग्री जायनात. आमचे आयज MD डिस्कशन जालें. MD आमकां सांगता की आपूण कांय करूंक शकना जो पर्यंत रिझर्व्ह बँकेचे इन्स्ट्रक्शन येना, गायडलायन्स येना तो पर्यंत आपूण कांय करूंक शकना म्हणटा. हो एक इश्यू जालो. आनीक ताणें आमकां सांगलां आपूण 8 दिसान बोर्ड ऑफ डायरेक्टराची मिटींग जातली तेन्ना आपूण डिस्कशनाक घालता. आनीक 1 म्हयनो आमची ऑफिशियल मिटींग जेन्ना जाता तेन्ना आपूण फायनलायज कितें म्हणटा फायनलायज जातलें मिटींगेक. जे आमकां ब्रांच मॅनेजरान सांगलां तेजेर आमी मात पासून सॅटिस्फाय जालो ना. तेजे आन्सर आमकां बरें लागलें ना, कित्याक गोवा अर्बनान आमचे खातीर कांयच केलां अशें आमकां दिसून येयलें ना. राती गोंयभर पावसान अकस्मात नेट धरिल्ल्यान लोकांक बरेच त्रास जाले. कन्याकुमारी सावन मध्य प्रदेश मेरेन जाल्ल्या उण्या दाब्याच्या पट्ट्याक लागून पावस पडला म्हण हवामान खातें सांगता. गोंया बरोबर महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतय पावस पडलो. आझाद मैदानार उपासाक बशिल्ल्या कामगारांचे पावसान बरेच हाल जाले. पावस असोच उरल्यार काजू आंब्या सारकेल्या पिकाचेर वायट परिणाम जावं येता म्हण शेतकी खातें सांगता. हवामान खातें म्हणटा परिस्थिती आनीक 2 दीस अशीच उरपाक शकता. बेरेस्तारा राती अचकीत आयिल्ल्या पावसान गोंयकारांक बरेच त्रास जाले. पणजे आनी हेर वाठारांत राती 9:30 सुमार पावस सुरू जालो. रातभर हो पावस चालूच आशिल्लो. कन्याकुमारी सावन मध्य प्रदेशा मेरेन उण्या दाबाचो पट्टो निर्माण जाल्ल्यान हो पावस पडलो. आझाद मैदानार उपासाक बशिल्ल्या कामगारांचे हाल जाले. आझाद मैदाना वयले आंब्याचे झाड पावसाक लागून पडले. कालच्यान जो पावस झडला तेन्ना आमकां खूब त्रास जाले पावसा लागून. कित्या खातीर खंयच बसपाक जागो नासलो आनी फकत हेच एक आसलें बसपा खातीर. आमकां न्हिदपा नाल्यार खंय बसतलो म्हळ्यार जागो ना जालो. खुबशे भुरगे अशे ओपन एरिया जे कडेन जागो मेळटा त्या कडेन बसले आनी खूब त्रास जाले. बायलांक चडांत चड त्रास जाले त्या बायलांक. एकटो आमचो भुरगो वयतालो थंय युरीन पास करपा टॉयलेटार, तर त्याच टायमार हो आमो पडलो. बरो साल्वार जालो ना. अचकीत पडिल्ल्या ह्या पावसाक लागून आंब्याच्या पिकाचेर वायट परिणाम जावं येता. आंब्या वांगडाच काजूचेरूय परिणाम जावपाची शक्यताय शेतकारांनी उक्तायल्या. थळाव्या भाज्यांचेरूय पावसाचो परिणाम जावं येता. फुडले 2 दीस पावस पडूं येता अशें हवामान खात्याचें म्हणणें आसा. जे आंबे फुल्ल्या तेजेर मातशें कितें तरी इफेक्ट जावपाक शकता आनी पडले जाल्यार आयज फाल्यां आंबे पडले. आतां जे शेतां आसा पाची तेंचे लोकांचे चड करून तो रोग घातलेलो आसा रोंपूंक ना. सो थिंगा 1 दिसान पावस पडलो म्हूण कांय प्रॉब्लेम जावचें ना. भाजयेक कितें तरी म्हणटू लोकांक शेतांत रोयला जाल्यार ताका कितें इफेक्ट जावपाक जाता. भाजयेक चड करून उदक भरलें जालें. जे जागो सकल आसा उदक भरपाचो जागो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आता घेऊया एक विराम.